म्हाजें अशें विजन आहा की येणारे फ्युचर भुरगीं आसतलीं, जावं धाकटीं भुरगीं आसतलीं, व्हडलीं भुरगीं आसतलीं, आयज आमी जॉबाक लागून सारके कश्टाता. आमी कोणाच्या दारार गेले जाल्यार एकाच घरान 5-5 जॉब आसता, पूण ना तेका बाबड्याक कांयच ना. हांवें थोडे आदोळे धरलेले आहा, प्रत्येक घरान आमची घराची हें वाडची, म्हणजे घरान येता त्या घरान कितें तरी दिवन एक शॉप हाडची. म्हाजे कडेन जे वस्त आहली ती हांवें सांगलें की हांव वांटपाचो आहा, तेन्ना हांगा थोडो लोक आहलो, आयज भरपूर लोक आहा. ते आमी आयज स्टार्ट करुया हांगासून आनी आयज कुमारजुवा ज्या गांवान आहा हांव तुमच्या हो गांवाची उदरगत करुया आनी आयज आमी दाखोवन दिवया. म्हाका इच्छा आहा इलेक्शनाक बसपाची कुमारजुवा कॉन्स्टिट्युएन्सीन आनी म्हाका हांव फूल प्रयत्न काम करतलो, मरण काम करतलो आनी तुमच्या सगल्यांचें मन जिखतलो आनी म्हाका इतके विश्वास आहा की तुमी म्हाका निवडून हाडटली म्हणून. आयज हांव तुमच्या घरान रावन सांगता की आयच्यान आमी आमची तयारी स्टार्ट करुया. तुमचो सगळ्यांचो सपोर्ट मेळटलो आनी ज्यो वस्तू हांवें हाडल्या, ज्या आदोळे हाडल्या ते हांवें एक भावार्थान मनानसून हाडल्या की एक प्रत्येक घरान येता त्या थोड्या दिसांनी आनी आनी वस्तू तुमच्या घरांनी पावच्यो, कोणाकूय मदत जावची. बीजेपीची फुडें कशी वाटचाल करप हें बीजेपीचेर आसा. हांव बीजेपीक एकूच सांगूंक सोदता की आज रोहन बाबा सारक्यो कार्यकर्तो बीजेपी कडेन आसप हें बीजेपीचें भाग्य. आज ताका खंयच्याय हातून कार्य करूंक मेळटा पूण अजून पर्यंत ते बीजेपीच्याच नांवार कार्य करता आनी फुडें करतले अशें आज बाळगता आनी तांकां बीजेपी फुडें चान्स दितली, जेणे करून ताणें तुमची सेवा करपाक जाय, तुमी ताजी न्ही म्हणून ताका चान्स दिवपाक जाय. हें तो आतांच तुमकां दाखोवन दिता. Politics is a dirty game. It should be played in certain time, certain limit and certain manner. ताजेर विचार करप ना, तुवें तुजें काम करीत राव.